सुरुवातेक गीत घेऊया पेज नंबर 98 G4 बापा पावसा वरी. देव बरो दिसता तुमकां सगल्यांक. तुकाय देव कृपा दिवं. ह्या मिसान वांटो घेवच्याक तुमकां माय मोगाचो योगकार दिता. तुमची खाजगी मागणी आसतली ती तुमी मनान दवरात आनी आयच्या मिसाची जी इंतेसां आसा ती आमी घेवया. वेडिंग एनिवर्सरी एलेक्स आनी एल्विरा तांचे पासून आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सवे आसूं. म्हजे भयणीनो आनी भावनो, अद्वेंताचो काळ म्हणल्यार खुशालकायेचो काळ. ह्या काळार आमी उमेदीन बरोवन आनी खुशालकायेच्या उमाळ्यांनी जेजूक येवकार दिवंक तयारी करता. वर्साच्या वर्सा नवी नातालांची सवंजणी म्हणजे डेकोरेशन हाडून तरेतरेची मिठाय करून नवे पद्दतीन गोठो करून आमी आमची खुशालकाय परगट्टा. जेजू जल्मलो तेन्ना एके वेगळेच तरेची खुशालकाय संवसाराक पसरली. साद्या गोरवां राखण्यांक ही खुशालकाय पयली मेळ्ळी. न्हय फकत मनशांक पूण दुसरी रचना खुशालकायेन भरली. जेजूच्या जल्माक आमी लागशिल्ल्यान तयार जाताना न्हयच फकत भायली खुशालकाय पाळून पूण अदीक करून आमचें जिवीत नवसरून नितळ काळजान जेजूची खुशालकाय अणभवूंक आमी तयार जावया. तर आदी आमी 2 वाती पेटयल्ल्यो. आयज आमी तिसरी वाट पेटयता. पेटोवच्या आदी हें तुमकां हांव अशें परगट्टां. क्रिस्त येण्याच्या आयताराची तिसरी वात जावन आसा खुशालकायेची खुणां. हे वातीक आमी घोवळ्याची वात अशेंय म्हणटा, कारण गाब्रिएल दुतान जेजूच्या जल्माची खबर पयली गवळ्यांक परगटली आनी सगळेंच वातावरण खुशालकायेचें जालें. ही वात आमकां दुसऱ्यांच्याय जिवितांत खुशालकायेचो उजवाड जावंक आपयता. Sumia Kakutkor, सोम्या काकलुतकोर. Krista Kakutkor, क्रिस्ता काकलुतकोर. Sumia Kakutkor. सोम्या काकलुतकोर. मागुया.
देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमी तुझीं भुरगीं सुम्या जेजूच्या जल्माचे पोरबेक काळजाच्या उमाळ्यांनी ओतरेकून रावतांव. येदो व्हडतो सोडवणार आमकां हाडटा तो आनंद भोगूंक, आमी ताचो जल्म सदां व्हडा संतोशान समरुंबूंक आमकां फावो कर म्हूण विस्वासान आमी मागता आमच्या सुम्या तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. बसून आतां सिद्धिदान देवाचें उतर आमी आयकुया. सोफोनियस प्रवादाच्या पुस्तका वयलें वाचप. सियोनाचे दुवे संतोसाची गितां गाव. इस्रायला कुशालकायेन जोय जोय कोर. जेरुजालाचे दुवे आंदोन भरीत जाव. सगल्या तुज्या काळजान कुशालकायेचे उलास सोड. तुजेर फॉर्मोन पडलें तें सर्वेस्परान पयस केलें. तुज्या दुस्मानांक ताणें भायर घाले. इस्रायलाचो राजा सर्वेस्पोर तुजे मोदें आसा. तुजेर आनीक विघ्न येतोलें म्हूण भिरांत ना. त्या दिसा जेरुजाल्या विशीं उलोवन म्हणटलीं, सियोना भियो नाका, तुजे हात गोलोवंक दिवं नाका. सर्वेस्पोर तुजो देव तुजे मोदें आसा. पोदवेदार झुजारी तो. तुजे विशीं तो कुशाल बरीत जातलो. आपल्या मोगान तो तुका नवी कोत्तलो. उत्सवाच्या दीस जाल्ले पोरी तुजे खातीर कुशालकायेच्या नादान तो नाचतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. जाबाब. इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें खरेंच व्हरतो. म्हणुया, इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें खरेंच वतो. खरेंच देव म्हजो तारोक. हांव पातयेवन रावतां, म्हाका भिरांत ना. कित्याक सर्वेस्पर म्हजें बोल. ताजें हांव किर्तन गायतां. तोच म्हजो सोडवणदार. सोडवणेचें जोरींतलें संतोशान तुमकां उदक काडूंक मेळटलें. जाबाब. इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें खरेंच व्हरतो. सर्वेस्पराक दिनवासात व्हडल्या ताल्यान ताजें नांव घेयात. सगल्या पोरजांक कोलयात ताजी कौतीक कर्तुत्वां. ताजें श्रेश्ठ व्हरतें नांव सगले कडेन परगट करात. जाबाब. इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें खरेंच व्हरतो. सर्वेस्पराक स्तोत्रां गायात, कित्याक ताणें केल्लीं नवलां विस्मितां. शेकान शेक पृथ्वीचेर तीं कोलयात गाजोयात. सियोनांत रावतल्यानो गितां गायनां करात. आनंदाचे उल्हास सोडात, कित्याक इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें खरेंच व्हरतो. जाबाब. इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें खरेंच वतो. बागयोन पावलोन फिलिपकारांक बरयलोले चिटीवेलें वाचप. बोव मोगाल आनी आपुरबायेच्या भावा भयणांनो, सोम्या सोवें सदांच खुशाल रावात. नव्यान तुमकां सांगता, खुशाल रावात.
तुमची सोंसणीकाय सगल्यांक दिश्टी पडून दी. सोमी येवचो जालो, कसलेच हुस्के काडूं नाकात. पूण तुमकां कितें जाय जाल्यार मागणें करून आनी आर्गां दिवन तुमच्यो गरजो सदांच देवाक उक्त्यो करात. आनी आमा मनशाच्या जानवायेन आटापूंक जायना ती देवाची शांती तुमच्या काळजां आनी मनान क्रिस्ता जेजू सोवें राखतली. देवाचें उतोरें. देवाचे वडपकार. उद्गाराक सगलीं उबी रावया. Sorbes porak soy, sorbes porak soy, sorbes porak soy soy. Sorbes porak soy, sorbes porak soy, sorbes porak soy soy. Jesu papa che udato, tacha mogaci kopor san. Jesu kalo kanto zwato, amka papa shipa wonkie. Sorbes porak soy, sorbes porak soy, sorbes porak soy soy. Sorbes porak soy, sorbes porak soy, sorbes porak soy soy. Sorbes por तुमचे सोवे आसूं. तुमची सवयासो. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. पुष्कळ लोकान स्नान दातार जुवांक विचारलें, आमी कितें करचें? आनी जाप दिवन ताणें म्हणलें, 2 आंगावलीं आसात, ताणें कांयच ना ताका एक दिवचें. आनी जेवंक खावंक आसा ताणें तशेंच करचें. 2 वसूलदारांनूय स्नान घेवंक आयिल्ले आनी ताणें ताका म्हणलें, गुरुजी आमी कितें करचें? ताणें ताका सांगलें, तुमकां थारायलां ताचेकूय आनीक कांयच ओगळें घेवं नाकात. आनी शिपायांनी ताका विचारलें, आमी म्हूण कितें करचें? आनी ताणें ताका जाप दिली, कोणाक पिडापीड दिवं नाका, न्हय म्हूण कोणाचेर बोगलाण घालूं नाकात. आनी तुमकां कितें दिसवडो मेळटा तो घेवन दादोशी जायात. लोक देवाचे भासावणेक ओदीक ओदीक रावतालो देखून सगळ्यांच्याच मनांत जुवां विशीं हो विचार उप्रासूंक लागलो, होच बी देवान मागलोलो न्हय मू? जुवांवान ताका सोमेस्तांक जाप दिवन म्हणलें, हांव तुमकां उदकाच्या स्नान दितां खरें, पूण म्हजे वन बोलवंत एकलो येता आनी ताच्या वाणांची वादी सोडूंक म्हाका फावना. तोच तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो. ताचें सूप ताच्या हातांत आसा आनी तो आपली मळणी आसडून नितळ कोत्तलो. गोव आपल्या खोण्यांत बोत्तलो आनी तोंड पावलोवना तसल्या उज्यांत लासतलो. होय आनी दुसऱ्योय जायत्यो बुद्धी दिवन तो लोकांक शिकवण सुबवर्तमान परगोडटालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणीन आनी भावनो,
दोन हे तीन सुमान म्हणून येतो दोन खासपणी आमी जो बावतिस्ताचेर कोण तो ताचेर लायलेले आसा तो खरेपणी आपलें जिवीत देवान ताका सुचयल्या प्रमाणे जियेतालो आनी ताच्या काळांत तो कांय पियेनासलेलो फकत मोव आनी ते तो खावन ताचें जिवीत अरण्यांत सादतालो तिचोर कांय मेळना पूण आचेत तो जियेतालो एक व्हडली मिलाग आनी तो बरो आसलेलो जिवान दिपाड सारको पूण कित्याक लागून जालें तें सगळें कित्याक तो सगळो गोत आपलें चिंतप आपलें आसप देवाचेर आदारून जियेतालो तो आपली वस्तूंकी न्हय देवाचे शक्तीन जियेतालो आमी तो निसर्गाक नदर मारीत जाल्यार पळयात ही झाडां पेडां आसात तीं सुकणीं जानवरां आपूण जियेतात पूण तांकां देव सांबाळटा कितली तरेची जानवरां आसात कितल्यो किटोकी आसात कितल्यो मुयो आसात हें गजब देव तांकां सगळ्यांक सांबाळटा तेच परी देव आमकांय सांबाळटा जितले आमी ताचेर पातयेवन रावता तितलो तो आमकां सांबाळटलो म्हणून ही खात्री खूब जाणांक जाल्ली आसा जेन्ना आमकां सुबेज जाय आपलेपणान रावन आमकां ओदीक जाय तेन्ना आमी निराशी जाता पूण खरेपणी तर आमी देवा बरोबर जियेत तो जाणो कितें दिवंक जाय पळय तें त्या वेळार दिता एक दीस हांगसर अशें जालें मादर तेरेसाचे थंयसर गोंयांत आसा तांकां ती रातीक जेवण कांयच नासलेलें आनी त्या दिसा आमकां दनपारां कितें धाकली पार्टी आसलेली हांगसर आनी खूब जेवण आसलेलें आमचे वॉलंटियर्स आसलेले हांगसर तांकां हांवें केल्ले हे खूब हा म्हणून हांवें व्हरोन तांकां दिलें आनी ती म्हणूंक लागलीं देवान ही आमकां धाडलां आतां हांवें चिंतलेलें तें ना तांकां कांय ना म्हणून ना हांवें फकत म्हणलें हें सुबेज आसा तें व्हरोन तांकां दिवया कित्याक बेश्टें पाड करचें तांकां व्हरोन दिलें पूण पळय कशे भशेन देव आमचो परामर्श करता पळय तो त्या वेळार तें दिता तेच भशेन केन्नाय आमचे कडेन कोणें कितें दिलेलें आसा कोण आयलो जाल्यार तांकां दिलें जाल्यार तांकां त्याच वेळार तें जाय आसलेलें त्याच वेळार तांकां मेळ्ळें आनी हे भशेन देव आमकां सगळ्यांक जाय पळय तें फावो करता तुमच्या जिवितांत तशें घडलेलें आसा कोण नासतना कितें तुमी केलेलें आसा पूण तांकां तें जाय आसलेलें तांकां त्याच वेळार मेळ्ळें तीं अर्गां दितात देवाक भयणीन आनी भावनो खरेपणी आमचें जिवीत हेच भशेन आसा देव आमकां सगळो राखता आनी सांबाळटा आनी ताका लागून आमचे मदीं कितलो आनंद कितलें बरेपण आमचें सगळें उपजावता पळयता आमी ही मोजापां ओचोऱ्यान देव करता पळय थंय ताका लागून हांवें सांगलां तो म्हणटा नेमा प्रमाणे तुमी सगळें करात बाकीचें देव पळयतलो पूण जेन्ना आमी आनीक सुबेज सोदता तेन्ना आमी निराशी जाता कितें म्हणून कोत्तलो लोक इतलो पयसो इतली इमारती इतली जमीन एकठांय करून आमची वर्सां कितलीं थोडीच कितें म्हणून कोत्तले आमी तें घेवन ती आमची आस आनी ताका लागून आमी कितलें वायट कोत्ता तें एक पातक आनी हे भशेन पातक आमी जाणा कशे भशेन आमचें सगळें आसा पळय तें आमी पातका बीन जिवंक जाय सदांच खुशाल रावत म्हणटात खुशाल केन्ना रावतले आमी जेन्ना आमी दादोसकायेन आमचें जिवीत सादतले हांव मागण्यांत आमी तर रावत जाल्यार कितें जाता देव आमकां सगळी दादोसकाय हाडटा पूण कसलें मागणें जावंक जाय तें आपलेपणाचें न्ही म्हाका हें जाय म्हाका तें जाय ना आमचे कडेन आहा तितलें देवा सोबेन दवरूंक जाय तेन्नाच की आमी स्वतंत्र जाता कांय घेवन वचचें ना ताका लागून सदांच हिंचेच वस्तूक आमी चिटकोन रावंक फावना सगळी वस्तू आहा तितल्यो देवाच्या ताब्यांत करया
ते देवाचें सोबें आसा. सगळीं आमी जियेता भोंवता आनी आसा देवा सोबेंच. ताचे सोबें दवरया. आनी तो त्या वेळार आमकां सगळें फावो करता. आनी हे परी आमी खुशालकायेन जियेतल्या. ती सोंसणीकाय पळय आमचे मदें आहा ती आमी दुसऱ्यांक आमच्या उतरांनी कोन्यांनी दितल्या. कितें बरें म्हणपाक आवड लागता, एक आंसो दिवपाक पर्यंत, पूण केन्ना दितले आमी जेन्ना आमी देवा सोबें आमचें जिवीत खुशालकायेन सादतले. कित्याक जितली आमी ताचे सोबें सादता तितली आमी आनंदान जियेता. हें आमकां पाप साहेबान पर्यंत आमकां सांगलां, डॉक्युमेंट पर्यंत बरोवन दवरलेलें आसा. कोरिना आमी कोत्ता, हे भाशेन जियेना जियेता, पूण अदीक खोलायेन जियोया. सदांच तुमकां हांव सांगता, जेजून जशे भाशेन आपलें जिवीत चाललें तेच भाशेन आमी सारया. रातचो बापायच्या एकवटान तो रावतालो. सगळें दिसाचें आहा तितलें ताचें स्वाधीन कोत्तालो. खुशालकायेन आपली जेम काडटालो. सकाळीं उठलो म्हणटच पोत्तून बापाय सोबें आपलें जिवीत मांडून दवरतालो आनी देव बाप ताचे सोबें वावुरतालो. आनी तो म्हणटालो, हें हांव कोत्ता तें हांव न्हय, बाप म्हजे सोबें कोत्ता, उलयता. ताका लागून ताचे सोबें कितलीं विजमितां घोडितां घडटालीं. सगलो लोक अजाप जातालो. ताचीं उतरां पर्यंत काय बरीं आसतालीं. म्हळ्यार अधिकारान तो उलयता. वय देवा सोबें आमी जियेलीं की ना ताचे भाशेन तेन्ना आमी खरीं क्रिस्तांवां जातल्या. क्रिस्ताचें जिवीत आमचें सोबें आमी जियेतल्या. तर कितें करूंक जाय? सदांच हांवें तुमकां सांगलां, आमचे मदें इतली शक्ती देवान घातलेली आसा ती आमी गोळा करून आमकां भितरल्यान पेकोवणी हाडूंक जाय. कशी हाडटल्या? ताची शक्ती आमचे सोबें नॅगेटीव एनर्जी पळय उत्पन्न जाता चिंतनाक आनी भावनाक लागून, ती पालोवन वेतिली, ती नपयत जातली. फकत आमचे हात अशें धरूंक जाय. हाका कितें पयशे पडटा? ना. अशें हात धरशात तर आनी प्रत्येक सुस्कारान जेजू आमचे सोबें येता. कित्याक तो जावन आसा जिवीत. सुस्कारान त्याच जिवितान जेजू जेजू म्हणून आमची चिंतना भावना चाल बरी वायट पोजडी कितें जावं सगळें ताचे सोबें दवरया. सुस्कार भायर सोडटना सगळें पिलून भायर काडया आनी आमकां मागीर तातूंत तो आशिर्वाद घालता. बरें पळय तें अदीक बरें करून दिता, तो अणभव घेवया. इतलें सोंपें आमचें जिवीत आमच्यान सारूंक जाता. ही पळय मानसीक प्रॉब्लमां, सायकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स आसा ती सगळीं नपयत जातलीं. नाका विनाकारण आमी बेश्टीच दुबाव खाता आनी हे भाशेन जियेता. नाका. अशीं सगळीं जाणां हात जोडया, मुठयेन दवरया. प्रत्येक सुस्कारांत पांयाची बोट आसा थिंयसोत्तान तकली मेरेन कुडींत मनांत ओतम्यांत जेजू आमचे सोबें बरोवन येता. सगळे आमचे सांदे ताचे सोबें बरोवन आयले म्हणटच सगळें भितर आहा तितलें भायर काडया. जेजूच्या नांवान तें भायर काडीत तर सोंपेपणी आमकां सुटका सोडवून मेळटा. कित्याक म्हणून करिना आमी? करया, प्रयत्न करया. प्रत्येक सुस्कारान सगळें भितर आहा तितलें भायर काडटा म्हणून हे वतीन सुस्कार भायर सोडया. जेजूच्या नांवान तें सगळें भायर काडया आनी ताचे तो आशिर्वाद घालून दुसऱ्या सुस्कारान अदीक बरेंपण आमचे सोबें बरोवन येता. ताचो अणभव घेवया. 5 मिनट हे भाशेन निच्या दी तर करीत आख्खी रात आमची मागण्याची जातली आनी आमी जें मागता तितलें आमकां मेळटलें म्हणून आमच्या ह्या दुसऱ्या वाचपान पावलून आमकां सांगलां. आनी ताची शांती सगळो कोता आमचे सोबें रातभर आसतली. नाल्यार उचाळंबळ्यान आमी जिवीत आमचें रातचें सादता. कित्याक म्हणून अशें करूंक जाय आमकां? सकाळीं उठलीं की ना ताका एकवटान रावया आनी दीसभर मागीर सगळें तो आमकां करूंक घडोवंक आदार करतलो आनी आमी शांतीन संतोशान आनी सोंसणीकायेन आमचें जिवीत सादतलें. जेजू आर्ग आनी दिन वास तुका, कित्याक आमकां हांगसर आशिल्ल्यांक आनी जीं कोण युट्यूबाचेर आमच्या मिसान वांटो घेतात तितल्यांकूय तुवें बरेंपण फावो केलें म्हणून आमी तुका वाखाणटा. आनी आमचें जिवीत तुज्या हातान घालून आतां आमी तुवें जो आमकां बावाड दिलेलो आसाय, बापाची ओळख दिल्ली आसाय तुजी आनी पवित्र आत्म्याची, ती आमी उचारून
आमी पवित्र त्रित्वेंत आमचें जिवीत थिरायता सगळीं उबी रावया आनी आमचो अर्थ उच्चारुया सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो आंकवार मारयेंतावन जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले ताका खुर्साद जोडलो तो मेलो आनी ताका निखपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाचे उजव्याक बसला थंय थावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकतार पातकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्या मोगाळ बापाचेर विस्वास दवरून कांय आमच्यो गरजो आमी बापाक उबारुया. आमच्या भाग्यवंत बापान गवळी बापान याज्ञिकांनी आनी मोटवाशांनी आपलें मुनियारपण पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान चलोवंक आनी आपलें प्रवादीक कार्य आपल्या उतरांतल्यान आनी जिवितांतल्यान वेव्हारान घातल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. वेंचणुको जावपाचो वेळ लागीं पावला तर आमच्या उमेदवारांनी आनी राजनीतीक पक्षांनी शिक्षणीक भागाक आपलो ओर्ता बोरीत तेंको दितोलीं जावन शिक्षणाक फायद्याक पडटा तसले कायदे काडल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या आर्च डायसिजन बोर्ड ऑफ एड्युकेशन आनी डायसिजन सोसायटी ऑफ एड्युकेशन शिक्षणीक मळार जायतो बरो वावर करता. तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागतना ह्या खात्यांनी वावुरतल्यांक काळजा मोनाची हुशारकाय फावो कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या धर्म प्रांतांतल्या इस्कॉलांनी वावुरतल्या भावा भयणींनी आनी केरीत पाशेन शिक्षकांनी आपलें आपोवणें आनी कार्य देवाचे कुशे प्रमाणे चलोवंक आनी आपल्या शिकप्या सवें ओदीक मनशाल जावंक बापा लागीं मागुया. तुमची खाजगी मागणी आसात ती बापा मुखार मांडात. सुर्गींच्या मोगाळ बापा ही आमची खालती मागणी स्विकार कर आनी शिक्षणा वरवीं आमकां सगल्यांक अदीक मनशाळ कर म्हूण आमी मागता. ही आमची मागणी तूं स्विकार कर जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. बेटोने वेलार गीत घेवया पेज 28 C24 मातयेचे भांगार करूंक. मातयेचे भांगार करूंक
आमचे वदन तुका वक्ता आमचे वदन तुझो जीवन जेजू ओ मोलीक भांगर आमची जीण बदलूंक नाता जेजूचे जिवीत जावचे दयाल बापा भक्तीपणान किरकोळ ओळखिया जिविताचे तुका वक्ता आमचे वदन तुका वक्ता आमचे वदन म्हज्या भयणीनो आनी भावनो म्हजें तुमचें बलिदान मागणी आनी देणी देवा बापाक मानतात तसली जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन मोगाळ बापा सगल्या काळजान तुजी भक्ती करूंक ही बोली आमी तुका समर्पिता तुजे अगणीत पदवेन सोडवणेचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितांत आमकां अदीक अदीक वांटो दी या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पोराताय उबाता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया ओय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीधर आनी शासनाच्या देवा सोर कालेन सोर थंय आमी तुका दिन वासूंक फाव हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजो अनोत्सव मनीस जालो आनी आमचे गिन्यानांच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फाव हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो किरकोळ मनशापण घेवन पयली पावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी शासनीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेताव तें तुवें बसायल्लें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सोल दरबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं सोर आनी संवसार भोल्या तुज्या वैभवान उंचर्गी तुका जय जय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय उंचर्गी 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 तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश मरण सुसूंक वेच्या आदी जेजून उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिरसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो बापा ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें
तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी साशणीक कोरोराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट पोरगोटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरंता. सोम्या जेजू तुझे पूर्ण जीवन पण परगोटा. सोम्या जेजू तुझ्या येण्याक आमी ओद्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरमासो दोन मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परचडीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तुज्या पोती बागयोन झुजे बागयोन दौरून आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोती. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. सगळी आमची मागणी आमच्या काळजांत धरून जेजूच्या एकवटांत ताच्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणांत आतां आमी बरोबर म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवंशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवेंचे दवरून दितांक म्हणलें आनी आतां आमकां हांगसर हाजीर आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय आनी घरा आशिल्ल्यांकूय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सुद्दां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूच्या एकवटान आमी एकामेकाक ताची शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळे वस्तू परस हांव तुजो मोग कोत्ता जेजू
आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमुलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशेलो कडसून म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. क्रिस्त प्रसादा वेळार गीत घेवया. पेज नंबर 61, D26. म्हाका फावय न्हू सोम्या. म्हाका फावय न्हू सोम्या, घेवंक मोजें ताय तुका. उलोय
जेचो आमचे कुडींत आयला पूण आमच्या मनांत आनी आत्म्यांतूय तो जियेता. ताका एकवटून हो वेळ आमी सारया. मागुया. कोणवाड्या बापा, ह्या तुज्या दैवीक जेवणाच्या बोळान पातकांतली आमी सुटो आनी जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी तयार जावं हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. मातसोगत बसात. हांव दिनवासता सगल्यांक जी आमकां हांगसर मदत करतात तितल्यांकूय दिसाक ते सदांच हांगसर सेवाधर्मीक गायनां घेता. ताका देव बरें करूं म्हणटा. वाचपाक कोत्तात तांकां. हांगसर आमची मांडावळ करतात ते आमच्या कोलॅबोरेटर्सांक, सांगिस्तांक, मिडिया दयाक आनी हेर जी आमकां हांगसर मदत करतात तितल्यांकूय तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तुमी व्हडा भोक्तीन हांगसर येतात. कित्याक सायब आमचे पासत सदांच मागता. म्हणजे मागता तितले आमकां तो जेजू कडेन मागून आमकां फावो करता. ताका लागून आमी दिन वाचूंक येता. आनी कितलींशीं जाणां आमच्या मिसांत वांटो घेतात. आख्ख्या संवसारांत तितल्यांकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तर दर म्हयन्याचे 6 तारखेर सायबाच्या कपेलान ते सायडीन 10 वरांचेर आमचे भाशेन मीस जाता. ते मनांत दवरात. सदांच आसता ते. आतां ह्या दिसांनी खूब काजारांय आसात. सांगेची हांवें 5 दवरलेली ती सगळीं जाणां म्हणटात 4 दवर 5 दवर. पूण आमचो मातसो गोंदळ जाता. कित्याक हो ट्युरिस्ट लोक खूब आसात. खूब लोक येता. तांकां बोनूय करूंक जायना. हांव म्हणटालो तांकां भायर दवरया मागीर आमी मिसां करया हांगसर. असो गोंदळ जाता. तर म्हाका तें पळोवंक जाय. कित्याक तांकांय येवपाक हांगसर मनाय करूंक जायना. तीं पयसतान येतात. तर तांकां ते सायडींतल्यान हाडपाक कोत्ता हांव. म्हणटा तेच भाशेन मातशें हें जातलें. पूण ते भाशेन मिसां आमी करतले. क्रिस्मसा दीस रातीक मध्यानीर इंग्लीश भाशेन हांगसर मिसां जातलीं. क्रिस्मसाक आनी न्यू इयराक मध्यानीर 12 o'clock आमचे भाशेन मिसां जावचे ना पूण इंग्लीश भाशेन. ताच्या आदीं 1 वर कॅरल्स आसतलीं. सो 11 कॅरल स्टार्ट जातलीं क्रिस्मसाच्या नातालांच्या रातीक आनी मागीर मीस येतले. त्या भायर न्यू इयरा दीस एक पवित्र बुजवण आसतली 1 वराक आनी तेचे उपरांत मीस येतले. तर ही 2 कोलितान तुमकां कोत्ता. मिसां दिसाची कशी आसतली मागीर क्रिस्मसाक आनी न्यू इयराक तेच भाशेन 7, 8 आनी 9:15. 9:15ची मीस इंग्लिशीन जातली. बाकीची दोनूय आमचे भाशेन जातली. तेच प्रमाणे पयले तारखेरूय तशेंच जातलें. देव बरें करूं. सगळीं उबी रावन आतां देसांव घेवया. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोरपोदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवन फ्रांसिसच्या वेळार जेजूच्या मोगान काळी सगळ्यांच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तुगेलो हांचो जीव झरून मेलोय. त्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या जाण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवन फ्रांसिसा कडेन मागचें.
आमचे उतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावूय म्हूण मागता हांव. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा हांव. आमेन. शेवटाक गीत घेवया पेज 102 G10 येवचो जालो.